भोव फोलादीक मागणें सांत आंतोनीक. हे भागिवंता सांत आंतोन, भोक्ता मोदें भोव बोळ्या आनी मोवाळा, त्या उलोवपांच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय, त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सोरो नासलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवे तुवें दाखयलोय. फावो जाले तुका ते देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचे. ह्याच संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भक्ताक दिलें ना, तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलो उच्चारूंक तें उतर, गरजेवंताचें मागणें आयकूंक, उपद्र्यांक सापडलेल्यांची उल्हासाची मागणी तुजे सोवे केन्नाच निर्फळ जाली नात. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय, सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत, दुकान चडफडटल्या सोवे तुजे काळीज झुजझुत्ताले, दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पोरयान तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलो तेन्ना तुज्यान कोरी नेजो तसली वस्त नासली. भायरावन पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिस्ताय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावो नेजो आसले. दीत दवरून ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा तांय भोवूच फोलादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमयेर पडला तुजे इमाजी मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज. हांव मागता ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रेची पोरयान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना, कित्याक तूं जावन आसाय तोच मिलाग्रींचो धनी, जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सांत आंतोन, तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें, तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर पालका जेजूच्या कानांत, जो धादोसतालो तुजे वेंगेंत खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्याक फळ मेळोंक. उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टाळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोल्लोले सर्वेस्पो तुजे तांय आसा, ओसोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बागिवोन मारये देवाचे माये आमा पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन.